तसली गोड न्ही. जेजूचें कोश्ट आनी मरण आमकां दर एका क्रिस्तांवांक स्फूर्ती दिता आमचें जिवीत बरे भशेन जिवंक. आयच्या दिसा आमी हो विशय घेतला. तुज्या कोश्टा उदेशी हांव बोलवोन जावं म्हजेशी तूं राव सोमया. जेजू आपल्या कोश्टा वरवीं जैतिवन जालो तर आमी जोण एकली आमच्या जिवितांत कोश्ट येतात तेन्ना ह्या जेजूच्या कोश्टांचेर नदर मारून ह्या कोश्टा वरवीं आमकां सोडवण आसा म्हूण मानून घेवंक कोश्टा उदेशी आमी बोलवोन जावं आमच्या दोर एकल्या सोवे सोमया तूं राव म्हूण मागुया. आयचे सेवाधर्मीक रितीक तीन भाग आसात. पयलो भाग सप्ताचो सेवाधर. दुसरो भाग पवित्र कुर्साची बसोवण. तिसरो भाग क्रिस्त प्रसाद. देवाची दया माया नियाळूंक आनी अणभवूंक दर एक भाग आमकां आदार दितलो. भक्तीपणान आयचे रितीन आमी वांटो घेवया. आमी सगळीं उबी रावया. आतां आमचो भिस्म आनी यादनीक सगळे पवित्र सभेच्या नांवान वेदी मुखार दोनीर सोपोत पडटले. हे कुणे वरवीं ते आपूण पातकी आनी देवा मुखार घालती म्हूण ओळखून घेतात. तेन्ना आमी सगळीं दिमेर रावून ओगेपणान आमची पातकी सोयम कालतिकायेन वळखून घेवया आनी देवाशी शिमे नासलेल्या काकुतीचेर नियाल करुया. आमी सगळीं उबी रावया.
Sorvespora, adăuancea patcăci cast, amca soglean tuja burgean laguna ili, ani somesta mi mornan sampolleu. Amcea somia tuja puta Jesu Cristan, aplea coșta morna urbi de castice farit pondile. Turzoșe ami soimba urbi, adăuance rupne îngetla, तो शेष कुर्पे और भी शेषु चे रूप ने गयों अनिता चे सर की पवित्र जाऊं अमी पाऊं या अमी मागताऊं तुझे अपुता शेषु चे ना भी आता आयचा सेवदोर में घरिती चो पोईलो भाग सुरू जाता तो मोल्यार देवाच्या उतराचो सेवादोर ह्या भागांत आमी जेजूच्या खोष्टा मरणाचेर आटापलोली तीन वाचपां आयकतल्यांव आनी तांचेर नियाल करतल्यांव ही वाचपां जेजूच्या खोष्टांची ताचे खालतीकायेची आनी कोष्ठांतल्यान जोयताची खबर कोता आयच्या पयल्या वाचपांत इजायास प्रवादी एका कोष्टवलेल्या सेवकाचे बाकीत करून जेजूच्या कोष्ठांक सोर कोता हे कोष्ट निर्फळ वचनात बगर फलवंत जातात जेजून पातोक आदारून ना पूण जेजू आमचे पासत गुन्याकार जाता आनी आपल्या कश्टांतल्यान आमकां दोन काडटा इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो पळयात म्हज्या चाकराक सूख बाग मेळटलें हांव ताका उबारतलो ताका वयर काडटलो ताका बोव व्हरतो करतलो मनशाचें रुपूच ताका नासलें नोदरेक तो इतलो सोब नासलोलो जाल्लो की ताका पळोवंक लोकांक वीट दिसताली तशेंच आतां राष्ट्रांचो लोक तोटाक जातलो तांचे मुखार राजा तोंड दांपून उबे रावतले कित्याक कोदींच सांगूंक नासलोली घोडणी ते पळयतले आनी कोदींच आयकूंक नासलोली वोस्त ते देखतले आमी आयकलां तें कोण सोत मांदीत आनी सर्वेस्पराचें बळ कोणाक कळीत जालां आमचे मुखार मुळांतलो उबजल्ल्या फांट्या सारको तो वाडलो सुके कोरडे जमनींतल्या पाळा सारको आमी ताका देखलो ताका सोबिताय ना सुरुपाय ना आमचे दोळे ओडून हाडपाक ताका कसलेंच सुरेखपण ना कोण ताची पर्वा करिना मनशा मुखार ताका मोलूच ना दुखींचो मनीस तो कोश्ट दोग्द भोगलोलो जांचे मुखार आमी तोंड दांपतांव तसलोच एकलो मनीस ताची बेपर्वा करतात कोणूच ताका लेखना खरेंच म्हळ्यार आमचे कोश्ट दोग ताणें भोगले आनी आमच्यो दुखी ताणें आपणाचेर घेतल्यो कोड फुटलोलो देवान खास्त लायलोलो आनी सोकला उडयलोलो अशें आमी ताचे विशीं चिंताले हांव खरेंच म्हळ्यार आमच्या अपराधांनी ताका आसपास विडलो आमच्या पातकाच्या बारान तो चिड्डलो ताचेर कास्त पडल्या तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गायांक लागून आमचे गाय पेकले आमी सोगलीं शेळयां भाशेन जोळी मोळी शिंपडोन गेल्यां जोण एकल्यान आपआपली वाट धरलोली आनी आमा सोमेस्तांच्या पातकांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो जबरदस्तीन ताका वागयलो आसतना ताणें खालतीकायेन सोंसलें आनी आपलें तोंड उगडूंकूच ना
मारूंक व्हरता तसल्या ल्हान मेंढरा सारको तो जालो. जशी एक शेळी आपणाक तासतल्या मुखार ओगीच रावता, तशीच ताच्याय तोंडांतली जाप भायर सरली ना. जबरदस्तेन आनी जोडटी करून ताका धरलो. कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जायत? होय, जिव्या मनशाचे प्रितुमे वेलो ताका उमटून काडलो. आमच्या पातकांक लागून ताका मरणाची खास्त लायली. नोश्ट्या मनशा मोदें ताका पुरलो आनी गिरेस्तां मोदें ताका फोंड उगडून दिलो. पूण खरेंच म्हळ्यार ताणें कदींच वायट करूंक ना. ताच्या तोंडांतलें फोटकिरें उतर केन्नाच भायर सरलें ना. कोश्टा दोगदांनी ताका चिड्डूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकांचें फारीकपण दिवंक तो बेटयता जाल्यार आपल्या दायजांक पळोवंक ताका फावो जातलें. लांब आवंक बघूंक तो पावतलो आनी ताचे उद्देशी सर्वेस्पराची कुशी शांती पावतली. ताच्या ओतम्याचे वळवळे सोंपल्या उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगळ्या मनशांचीं पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टां दोगदां वरवीं म्हजो चाकोर तांकां पुण्यावंत करतलो. देखून हांव उरपोंजीक ताचें स्वाधीन करतलो आनी जैताचें इनाम तो पदवेदारा मोदें वाणटलो, कित्याक ताणें आपखुशेन मरण आपणाचेर घेतलें आनी पातक्या मदलो एकलो कसो ताका धरलो. आनी त्या वेळार सगल्यांचीं पातकां तो आपणाचेर घेवन आसलो आनी पातक्या पासत तो विनोती करीत आसलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब गायन करून जातलो. बापा, तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. सगळीं म्हणुया, बापा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. कदींच लोचेक घालूं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका निवार. तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना सर्वेस्परा विस्वासी देवा. जबाब, सगळे करतात म्हजो तिरस्कार. शेजाऱ्यांक जाला केडण्यांचो माल. म्हाका पळोवन म्हज्या ओळखीच्यांक भिरांत दिसता. वाटेर म्हजी सावळी दिश्टी पडना फुडें सगळीं कूस मारतात. जशीं मेल्ल्यांक विसरतात तसो म्हाका मनांतलो भायर घालो. कोयलां कुडक्या भाशेन म्हाका कोनशाक उडयलो. जबाब, पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयोन आसा. तूंच म्हजो देव, होच म्हज्या काळजाचो उल्लास. तुज्याच हातांत आसा म्हजें जिवीत. म्हाका पिडापीड दितल्या दुस्मानांच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब, तुजें दर्शन म्हाका दिवन
तुझ्या चाकराक संतोष भरीत कर, तुझ्या माये मोगान म्हाका सोडय, सर्वेस्पराचेर विश्वास देवतल्या न्हू, तुमचें काळीज घोट दवरात. जबाब बापा तुझ्या वाचपान हेब्रोवांक बरयलोले चिटीन जेजू आपल्या बापाची खुशी वळखून घेवंक आपल्याच जिविताची बोली भेटयता आनी कश्टांतल्यान आमची सोडवण करता हाची खबर आमकां मेळटा. हेब्रोवांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आमी उचारतां तो बाबार्थ थीर सांबाळुया, कारण सोर्गार खुद देवा हुजीर पावला तसलो उत्तम वर्तो मा यादनीक आमकां आसा, तो जेजू देवाचो पूत. आमच्यो उत्सुकतायो ताका लागोनांत तसलो आमचो मा यादनीक न्हय. ताणें पातोक करूंक ना खरें, तरी आमचेच भाशेन सगल्या जिन्साच्या ताळण्या कोश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विस्वासान कुरपेच्या शिवासना लागीं सोरुया. थंय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकलूत आनी कुरपा. आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुकां गळोवन आपणाक मरणांतलो वाटावंक जातालो. ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताचे भोक्ती पासत देवान ती आयकली. आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कोश्टां वरवीं खालतेपण कितें तें तो शिकलो. आनी बापान ताका संपूर्ण केल्या उपरांत तो आपणाक खालती आसलोल्या सगल्यांक सोडवणीचें कारण जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुकार. सगळीं उबी रावया. मोरो पोर्या कुरसार मोरो पोर्या जेजू आमची खातीर खालतो सालो. देखुनूच सेवान ताका वयर मारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हरतेना ताका दिले. मोरो पोर्या कुरसार मोरो पोर्या जेजू आमचे खातीर खालतो सालो. सान जुवांव जेजूच्या कश्टा मरणाचो इतिहास आमचे मुखार दवरता. आमचे पासत मोरूंक जेजू फुडें सोदता आनी कश्टांतल्यान आमची सोडवण करता. जुवांवां पोरमणें आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टां मरणांचो इतिहास.
जेजू आपल्या शिशां सांगाती केद्रोन वाडाचे पोलतोडी गेलो। तुई एक बाग आसली, तातूंत तो आपल्या शिशां बरोबर भितर सरलो। गातकी जुदास हो जागो ओळखतालो, कित्याक सोबार पावटी जेजू थंय आपल्या शिशां बरोबर वचो। जुदास एक पोलतोण आनी मुखेल याज्ञिकांनी आनी फारिसेवांनी धाडलेल्या चौकीदारांक घेवन आयलो। दिवट्यो उजवाड्यो आनी हथियारां घेवन ते थंय पावले। तेन्ना जेजू आपणाक कितें घडटलें आसलें तें सगळें जाणून जावन फुडें सरलो। ताणें ताका म्हणलें, तुमी कोणाक सोदतात? ताणें ताका जबाब दिलो, नाझरेतच्या जेजूक। जेजून तांकां म्हणलें, हांव तो। गातकी जुदास तांचे बरोबर उबो आसलो। जेन्ना ताणें हांव तो म्हणलें तेन्ना ते फाटीं सरले आनी जमनीर शेंवटले। नव्यान ताणें तांचे कडेन विचारलें, तुमी कोणाक सोदतात? आनी ताणें म्हणलें, नाझरेतच्या जेजूक। जेजून प्रतिपाळ केलो, तो हांव म्हूण हांवें तुमकां सांगलें, म्हणटोच तुमी म्हाका सोदतात जाल्यार हांकां वचून दी। अशें ताणें म्हणलोलें तें उतर घडून येवंक जाय आसलें। तुवें म्हाका दिलाय तांचे भितरल्या एकल्याक लेगून हांवें इबाड जावंक दिवंक ना। सिमांव पेद्र कडेन एक तोरसाद आसली, ती ताणें भायर काडली आनी परोम याज्ञिकाच्या चाकराचेर मारून ताचो उजवो कानूच कातरलो। त्या चाकराचें नांव मालकू। जेजून पेद्रूक म्हणलें, तुजी तोरसाद पोत्यान घाल, बापान म्हाका दिलां तें पात्र हांव पियोवचो ना। पोलतोणीन तिच्या सरदारान आनी जुदेवांच्या चौकीदारांनी जेजूक धरलो आनी बांदलो। ताणें ताका पयलो आनासागीर व्हेलो, कित्याक तो कायफासाचो त्या वर्साच्या परोम याज्ञिकाचो सासरो आसलो। पोरजे खातीर एकलो मनीस मेल्यार उदीक फायद्याचें म्हूण जुदेवांक बूद दिल्ली तो होच कायफास। सिमांव पेद्रू आनी दुसरो एकलो शिस्त जेजू फाटल्यान गेले। हो शिस्त परोम याज्ञिकाचे वळखीचो आसलो, देखून जेजू बरोबर तो परोम याज्ञिकाच्या आंगणांत भितर सरलो, पूण पेद्रू दारा भायर रावलो। परोम याज्ञिकाचे वळखीचो आसलो त्या दुसऱ्या शिसान दार राखणे कडेन उतर घालें आनी पेद्रूक भितर काडलो। दार राखणेन पेद्रूक म्हणलें, तुमी ह्या मनशाच्या शिसांतलो न्हय? ताणें म्हणलें, हांव न्हय। इतलें म्हणसर येवं खातालें देखून कोळशांचो धोकटो केल्लो ताचे भोंवतणी रावून चौकीदार आनी चाकरां शेकतालीं। पेद्रूय तांचे सांगाती आसलो आनी शेकतालो। परोम याज्ञीक जेजूक कांय विचार घालून ताच्या शिसां आनी शिकोवणे विशीं ताची चवकशी करूंक लागलो। जेजून ताका जबाब दिलो, सोतेन हांव सोबे माजार उलयलां। सदांच हांवें देवस्थानान आनी देव मंदिरान सगलो लोक जुदेव लोक एकठांय जाता थंय शिकोवन दिल्या। गुप्तीं हांव कितेंच उलोवंक ना। म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? म्हाका आयकलां तांचे लागीं हांवें कितें म्हणलां तें विचार। हांवें सांगलां तें तीं बरीं जाणत। ताणें अशें म्हणना फुडें, तुवें आसतल्या एका चौकीदारान जेजूचेर थापट मारलें आनी म्हणलें, महायाज्ञिकाक तूं असो जबाब दिताय? जेजून अशी जाप दिली, हांव उलयलां तें वांकडें जाल्यार ताची गवाय दी, पूण जर तर हांव उलयलां तें सारकें कित्याक म्हूण तूं म्हाका मारताय? तेन्ना अनासान ताका बांदून कायफास महायाज्ञिकागेर पाठयलो।
सिमा पेद्रू आजून तुय आसलो आनी शेकतालो. ताणें ताका म्हळें, तुमी ताच्या शिशांतलो न्हय? ताणें ना म्हळें. हांव न्हय. पोरम याज्ञिकाच्या एका चाकरान पेद्रूक म्हळें, अरे हांवें तुका ताचे बरोबर बागीन पडूंक ना रे. हो चाकोर पेद्रून कान कातोल्लो ताचो सोयरो आसलो. पेद्रून आनीक एक पावट ना म्हळें आनी तेन्नाच कोंब्यान सात घालो. सकाळ जातोच ताणें कायफासागेर रावन जेजूक नितेशाळींत व्हेलो. आपूण बाटो ना जावं पूण आपणाक पासकांचें जेवण करूंक मेळचे खातीर त्या न्याय शाळेंत भितर गेले नात. देखून पिलातान आपूणच तांचेशी भायर येवन म्हळें, ह्या मनशाचो तुमी कसलो गुन्यांव करतात? ताणें ताका जबाब दिलो, हो मनीस नश्ट न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजेशी हाडचे नासल्या. पिलातान तांकां म्हळें, तुमी ताका व्हरात आनी तुमचे सुमूर्तीपर म्हणें ताची नीत करात. सुदैवानी ताका म्हळें, कोणाचेरूच मरणाचें फोर्मण मारूंक आमकां पदवी ना. आपूण कसो मरतलो आसलो हाचे विशीं जें जेजून सांगून दवरलोलें तें खरें जावचे खातीर अशें घडलें. पिलात नव्यान नितेशाळेंत गेलो आनी जेजूक आपोवन ताणें ताका म्हळें, तूं जुदेवांचो पादशाय? जेजून पोर्तीपाळ केलो, तूं तुजे सोस्तोंगी म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां? पिलातान म्हळें, हांव जुदेव तर तुज्याच लोकान आनी मुखेल याज्ञिकांनी तुका म्हज्या हातान घाला, कितें केलां तर तुवें? जेजून पोर्तीपाळ केलो, म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवांच्या हातान पडोना जावन म्हजे शिपाय झुजतले आसले. पूण म्हजें राज हांगा सोडलें न्हय. पिलातान ताका म्हळें, म्हणटोच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो, हांव राजा म्हूण तुवें सांगलें. ह्याच पासत हांव जल्मला, ह्याच पासत संवसारान आयला स्वताक गोवाय दिवं. जीं कोण सत मानून घेवंक तयार आसात तीं म्हजो ताळो आयकतात. पिलातान ताका म्हळें, सत म्हणगे कितें? अशें उलोवन पिलातान नव्यान सुदेवां सोडशीं भायर वचून तांकां म्हळें, म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळो ना. पूण पासकांच्या समयार तुमच्या विणवणेक कान दिवन हांवें एकल्याक सुटका दिवची म्हूण तुमची चाल आसा. जुदेवांच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? ताणें परत बोब मारून म्हळें, आखा न्हय बाराबासाक सोड. बाराबास म्हळ्यार एक पूर्ण आसलो. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जोरबण मारूंक लायले. शिपायांनी कांट्यांचो एक मुकूट विणलो आनी ताच्या माथ्यार घालो आनी ताका एक जांबळे आंगले न्हेसयलें. ते ताचेशी येवन म्हणटाले, नोबान जुदेवांच्या राजा, आनी ताचेर थापटां मारताले. नव्यान भायर येवन पिलातान तांकां म्हळें, पळयात ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळो ना म्हूण तुमकां कोडो येवचे पासत हांव तुका ताका भायर हाडटा. तो कांट्यांचो मुकूट आनी तें जांबळे आंगले घालून आसलो तसोच जेजूक भायर आयलो. जेजू भायर आयलो. पिलातान तांकां म्हळें, पळयात हो आसा तुमचो मनीस. ताका देखलो तेन्ना मुखेल याज्ञिकांनी आनी चौकीदारांनी बोब मारली, ताका कुर्सार मार, ताका कुर्सार मार. पिलातान तांकां म्हळें, तुमीच ताका व्हरात आनी कुर्सार मारात, म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळो ना. सुदैवानी ताका पोर्तीपाळ केलो, आमकां आमचें शास्त्र आसा आनी त्या प्रमाणें ताका मरण फावो कारण तो आपूण देवाचो पूत म्हणटा.
हीं उतरां आयकलीं तेन्ना पिलात उदीक भियेलो. परत नितेशाळींत वचून ताणें विचारलें, तूं खंयचो? पूण जेजून ताका जाप दिली ना. त्या पासत पिलातान ताका म्हळें, तूं म्हजे कडेन उलय न्हय, तुका सोडूंक आनी तुका खुर्सार मारूंक म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नोकडय? जेजून ताका प्रतिपाळ केलो, ती तुका वयर थान दिवंक नासली जाल्यार म्हजेर तुका कसलीच पदवी आसची नासली. ह्या पासत जाणें म्हाका तुज्या हातान दिला ताका उदीक व्हड गुन्यांव आसा. हे घोडये मेरेन पिलात ताका सोडूंक सोदतालो, पूण सुदैवानी बॉब मारली, ह्या मनशाक सोडशी जाल्यार तूं शेजाराचो इश्ट न्हय, आपूण राजा म्हणटा तो मनीस शेजाराचो दुस्मान. पिलातान हीं उतरां आयकलीं तेन्ना ताणें जेसूक भायर हाडलो आनी चिरेबोंदी हेब्रे भाशेन गाबाता म्हणटात ते सुवातेर आपूण नितेसुद्रेर बसलो. तो दीस पासकांचे तयारेचो दीस आसलो. सुमार दोनपार जाल्लो. पिलातान सुदैवाक म्हणलें, पळयात वो आसा तुमचो राजा. ते आड्डूंक लागले, ताका नाच कर, ताका नाच कर, ताका खुर्सार मार. पिलातान तांकां म्हणलें, तुमच्या राजाक हांव खुर्सार मारूं? मुखेल यादनिकांनी जबाब दिलो, सेजारा बगर आमकां राजा ना. तेन्ना ताका खुर्सार मारूंक पिलातान जेजूक तांचे ताब्यांत केलो. ताणें जेजूक धरून व्हेलो आनी तो आपलो खुरीस घेवन खोट्ट्याच्या म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक गेलो. ह्या जाग्याचें नांव हिब्रू भाशेन गोलगोता. थंय ताका आनी ताचे बरोबर आनीक दोगांक ताणें खुर्सार खेळायले. जेजूक मोदी आनी त्या दोगांक ताचे एक कुशीक पिलातान एक नामलेख बरयलो आनी तो खुर्सार वयर घालो. ताचेर अशें बरयलोलें आसलें, नाजरेतकार जेजू सुदेवांचो राजा. जेजू खुर्सार मारलो ती सुवात शारा लागीं आसली देखून जायत्या सुदेवांनी हो नामलेख वाचलो. तो हेब्रेव लातीन आनी ग्रीक भासांनी बरयलोलो. तेन्ना सुदेवांच्या मुखेल याज्ञिकांनी पिलाताक म्हळें, जुदेवांचो राजा अशें बरोवं नाका, पूण हो मनीस आपूण जुदेवांचो राजा म्हणटालो अशें बरय. पिलातान जबाब दिलो, हांवें बरयलें तें बरयलें. जेजू खुर्सार खेळायतोच शिपायांनी ताचीं आंगवस्त्रां घेतलीं आनी ताचे चार वांटे केले. दर शिपायाक एक वांटो. तशेंच ताचें आंगलें घेतलें. आंगल्याक शिवण नासली. तें वयर सावन सकल एक सारकें विणलोलें. त्या पासत ताणें एकामेकाक म्हळें, आमी तें पिसचें न्हय, पूण शर्ती घालून तें कोणाक पडटा तें पळोवया. हे परी पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां घडून आयलीं. ताणें म्हजीं आंगवस्त्रां आपणा मदें वांटलीं आनी म्हज्या आंगल्याचेर सर्ती घाल्यो. अशें शिपायांनी केलें. जेजूच्या खुर्साशी ताची आवयची भयण क्लेओफासाची पोतीण मारिया आनी मागदेलाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हळें, ओस्तोरे ओ तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हळें, ई तुजी आवय. आनी त्या वेळार जावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. ह्या उपरांत सगळें सोंपांतलें म्हूण जाणून जावन पवित्र पुस्तक सुपूर्णायेन खरें जावचे खातीर जेजून म्हळें, म्हाका तान लागल्या. शिरक्यान भरलोलें दोंडूल थंय आसलें. ताणें शिरक्यान बुडयलोलें एक आलोंबें बोडयेक लावन ताच्या तोंडाशी पावयलें. शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हळें, सोंपातलें. आनी तोकली बागावन ताणें प्राण सोडलो. हांगा आमी दिमी घालतले हांव आनी खुर्सार आमचे खातीर मेल्ल्या सोडवंडाराक आमी नमन करतले.
उभी रावया। तो तयारेचो दीस आसलो आनी खेरी दोबाजाचो सोनवार लागी पावलोलो। देखून सोनवारा दिसा कुडी कुर्सार उरोन आसाव तांचे पांय मोडचे आनीक तांच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण सुदेवानी पिलाता कडेन मागले। सिपाय आयले आनी जेजू बरोबर कुर्सार मारलोल्यांचे पयल्याचे तशेंच दुसऱ्याचेय ताणें पांय मोडले, पूण जेजूशी पावतूच तो मेलो म्हूण पळोवन ताणें ताचे पांय मोडले ना। पूण एका शिपायान एक बालो घेवन ताची कूस विदली आनी रोखडेंच उदक रगत आनी उदक व्हांवलें। जाणें हें पळयलें ताणेंच तुमी विस्वास दवरचे पासत ही गोवायकी दिल्या। ताची गोवायकी कोरी आनी तो सत उलयता म्हूण तो जाणो। पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचें एक पूण हाड मोडचें ना। हें उतर खरें जावचें पासत ह्यो वस्तू घडल्यो। पवित्र पुस्तक अशेंय म्हणटा, आस पास विदलोल्याक ती पळयतली। हाचे उपरांत आरिमातेचो जुजे जेजूचो शीस, पूण सुदेवांचे भिरांतीन गुप्ती रावलो, हाणें जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता कडेन मागले। पिलातान ताका रोजा दिली। ताणें येवन जेजूची कूड व्हेली आनी निकोदम जेजूशी पयलो रातचो आयलो तो सुमार 100 रात गोंद्रोसाची आनी मुसांबराची मिसळणी घेवन आयलो। ताणें जेजूची कूड घेतली आनी सुदेवांचे निकिपिणेचे रिती प्रमाणे पोरमोळ लावन ती ओलयांनी गुटलायली। ताका कुर्सार मारलो ती सुवातेर एक बाग आसली आनी ते बागेंत आजून कोणाक घालूंक नासलो तसली एक नवी समाधी आसली। तो सुदेवांचो तयारेचो दीस आसलो आनी ती समाधी लागींच आसली। देखून ताणें जेजूक थंय घालो। बसुया। मोश्या मोग्याच्या बापा भयणीनो, मॅक्सिमिलियन कोल्ब म्हणलो एक पोलांदाचो फ्रांसिस्कान पाद्री। 1890 आनी 4 वर्सा पोलांदाच्या देशान मॅक्सिमिलियन जल्मलो आनी 1940 आनी 1941 तो ह्या संवसाराक कोंतलो आनी 30 वर्सां मदें पावलू सोव्या पाप सायबान ताका भक्तिमोंत ब्लेसड म्हूण परगटलो आनी 11 वर्सां उपरांत 1980 आनी 2 वर्सां 1982 जुआंव पावलू दुसऱ्या पाप सायबान ताका बाग्योंत म्हूण परगटलो। तर बाग्योंत जावं मॅक्सिमिलियन कोल्बेन कितें केलें काय, तो एकदम गुणेस्त उर्बेन बोल्लो याज्ञीक आनी गोवळी आस जेजूच्या मोगान पेटलो। ताका खेरीत सायबीण मायची भोक्ती आसलेली आनी जेजूचो मोग सायबीण मायची भोक्ती आख्या संवसाराक विस्तारूंक तो वावुरता। पूण तेन्ना हिटलराचे सैनीक पोलांदाक येवन तो जेजूची बरी खबर परगटता, शांती विस्तारता म्हूण ह्या याज्ञिकाक मॅक्सिमिलियन कोल्बेक ताणी बोणकोणीन उडयलो आनी बोणकोणीन ताका पाद्री कसो त्रास दिल्या उपरांत ताका कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पांत घालो। कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पांत ओजारांनी लोक निरोपराधी लोक कैदी आसू, तांकां जनवरां भाशेन ते लेखताले आनी ह्या याज्ञिकाक अदिकूच त्रास दिताले। ताका अवगोट वावर करूंक लायताले, ताचेर थापटां मारून खोटो मारून ताका त्रास दिताले। आनी एक दीस ह्या कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पांत आसलो ह्यो कैदी वन प्रिझन पळून गेलो आनी तो पळून गेला म्हूण त्या कॅम्पाच्या फुडाऱ्यान ह्या सगळ्या कैद्यांक ताचे मदें फादर मॅक्सिमिलियनांक
सकाळीं फुडें ओतान उबें केलें आनी तांकां तांकां ताणें सांगलें आयज सांजे पुरयान जो कोयदी पळून गेला तो मेळो ना जाल्यार तुमच्या मदल्या 10 जाणांक आमी विचून काडून एका काळोखे कुडान बुकेन तानेन मोरोसोर आमी तुमकां उडयतले. दोनपार जाली ते ओतांत आसले आनी तो कोयदी तांकां मेळ्ळो ना. देखून सांजेच्या वेळार त्या निश्ठूर कॅम्पाच्या फुडाऱ्यान येवन 10 जाणांक विचून काडले. तांणी त्या कालोखी कुडान बुकेन तानेन मरून वचून आनी तांचे मदलो योग काजारी मनीस आसलो. आपल्याक त्या काळोखी रुमान बुकेन तानेन मरूंक विचून काडला म्हूण गोमोना फुडें तो रडोवंक लागलो. बोबाळ मारून म्हणूंक लागलो हांव मरत जाल्यार म्हजे पोतिनीचें म्हजे घरकान्नीचें म्हज्या भुरग्यांचें कितें जातलें हें म्हणून तो व्हडल्यान रडटा. आनी तेन्ना ओ पाद्री फादर मॅक्सिमिलियन कोल्बे फुडें वचून त्या फुडाऱ्याक सांगलें ताका सुटका दी हांव ताचे सुवातेर त्या कुडान वचून मरूंक कबूल जात. आनी त्या निश्ठूर फुडाऱ्यान ताका विचारलें तूं कोण ताचे सुवातेर वचूं आनी ताणें ताका सांगलें ताका ताची बायल भुरगीं आसात म्हूण तो रडटा. हांव कातोलिक पाद्री आय एम अ कॅथलीक प्रिस्ट हांव ताचे सुवातेर वचूंक मरूंक कबूल आसा ताका सुटका दी. बाबा भयणीनो फादर मॅक्सिमिलियन कोल्बेन त्या काजारी मनशाक जो आपले बायले आनी भुरग्यां खातीर रडटालो ताका सुटका दिवंक आपल्या जिविताचें बलिदान ताणें केलें. आयची वाचपां आमकां उगडास कोत्तात आनी आयचो सगलो समोरोम जेजूच्या कोश्णा मोरणांचो सुंकरार आमकां उगडास करता की आमकां सगल्यांक आख्या मनशाक आमचे मदल्या जोण एकल्याक सासणाच्या मोरणांतलीं खास्तींतलीं सोडोवंक जेजू कोश्ट उरलो. जेजून कोश्टांची वाट दवरली. खुरीस घेवन कालवाराची वाट धरून त्या खुर्साचेर ताणें आपल्या जिविताचें मरण करून आमकां सुटका जोडून घेतली. जेजूच्या कोश्टांची खबर ह्या तिनूय वाचपांनी आमी आयकल. आयच्या पयल्या वाचपान इसायास प्रवादी कोश्टवतेल्या सेवकाची खबर करून म्हणटा ताका आमच्या अपराधांनी आसपास विदलो. ताणें कसलेंच पातोक करूंक नासलें आनी तरी आसतना निरोपराधी आसतना ताका पातक्या मोदें धरून व्हेलो. ताका सोब नासलेली ताका पळयन शें दिसो नासलें. एका किड्या बीट येतल्या मनशा भाशेन तो जालो. दुसऱ्या वाचपान एब्रेवांचे चिठीचो बरयणार म्हणटा तो देवाचो पूत आसुनूय कोश्टा उदेशी खालतेपण कितें तें तो शिकलो आनी आमचे खातीर आमच्या पातकां खातीर कोश्टवलेल्या उपरांत आमकां तो सोडवणेचें कारण जालें. आनी आयच्या अशुभ वर्तमानान जेजूच्या कोश्टांची वाट कोश्टांचो इतिहास आमी आयकलो. कोण भाशेन जेजूक तांणी कोश्ट आयलो आमचे खातीर ताचेर नुती उडयली ताचेर थापटां मारलीं ताका सोयतीचो मार दिलो ताका खुर्सार खेळायलो ताच्यो मोस्कोऱ्यो केल्यो ताची आंगोस्त्रां वांटलीं हें सगलें जेजून मोगान सोंसलें. बाबा भयणीनो जेजून खुर्साचेर आमची सोडवण केली. खुरीस जुदेवान एकलोजेचें आनी मोरणाचें हतियार आसलें पूण जेजून तें आमच्या मोगा खातीर वेंगोवन ओ खुरीस जें लोजेचें आनी मोरणाचें हतियार आसलेलें तें आमकां जैताचें हतियार करून दवरलें. आनी देखुनूच आतां थोड्यांच घोडयां भितर आमी खुर्साक बसतले हांव खुर्साक नमस्कार करतले. कित्याक आमकां जेजूच्या पाटलावदारांक खुरीस म्हळ्यार जैताची खुणां जावन. आनी देखुनूच आयज आमी खुर्साचेर एक सुपुल्लो नियाळ करू. पयले सुवातेर खुरीस आमकां जेजूच्या शिसांक एक मोगाची खुणां जावन आसा. जुदेव खुर्साक भियेताले कित्याक क्रिमिदोरांक खुर्साचेर मारताले. खुरीस लोजेची खुणां मोरणाची खुणां जावन आसा पूण जेजू कितें करता
इलोजेची खुणा आमच्या मोगान आनी आपल्या बापाच्या मोगान वेंगयता, देखून खुरेस आमकां प्रिती मोगाची खुणा करून दवर. आनी जेन्ना जेजू खुरेस घेवन ही कालवार दोंगराची वाट चलतालो, जेजू कितें करता? दुसऱ्यांचे चिंता, दुसऱ्या सोबे मोगाचो हुस्को दाखय. जेन्ना ते जुदेवांचे ओडील सैनिकांक घेवन जेजूक धरूंक येतात, जेजू म्हणटा हो पळय हांव आसा, तांकां वचून दी, ह्या म्हज्या शिसांक वचून दी. जेजू कापडांचे तितलें पडूंक ना, दुसऱ्यांचे पडलां. जेजू म्हणटा तांकां वचून दी, तांकां कांयच वायट करिना. जेन्ना पेद्रू तोरसांत काडून त्या चाकराचो कान कातरून उडयता, जेजू कितें म्हणटा? जेजूच्यान म्हणू येताले, पेद्रू एकदम बरें केलें, दुसरोय कान कातोर ना. जेजू म्हणटा, पेद्रू तुजी तोरसांत पोत्यान घाल. आनी आपूण बागोवता, ताचो कान काडटा आनी त्या चाकराचो कान बरो करता. जेजूक दुसऱ्यांचे पडलें, मोगान बोल्लो, खुरीस ताका मोगाची खुणा जावन आसा. जेन्ना तो खुर्साचेर उमकोळटालो, इतल्या कोश्टा मदें जेजू लागीं आनी एक भांडार आसलेलें, आनी तें भांडार म्हळ्यार ताची आवय जावन आसा. आनी जेजू जुवांक पळयता, आनी जुवांक पळोवन आमचें एक एकल्याचें चिंतून म्हणटा, ओ तुजो पूत, ओस्तोरे ओ तुजो पूत. आनी आपल्या शिसांक सांगता, ही तुजी आवय. जेजू कोस सोंसतना, खुरीस घेवन कालवार दोंगराची वाट चलतना, जेजूचें जिवीत सगळेंच मोगाचें, ताचो खुरीस आमकां मोगाची खुणा. बाबा भयणीनो, जेजू आजून आमचे मदें कश्टवता. जेजूचे कुडीचे सांदे कश्टवतात तेन्ना जेजू आजून कश्टवता. आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या समुदायांनी, आमच्या फिरगोजांनी कितलीं कश्टवतलीं आमचीं भाव भयणां आसा. जेजूचे कुडीचे सांदे ती. आमचे मदें जाणटीं आसात, पिडेस्त आसात, गरीब आमचीं भाव भयणां आसात, एकसुरपणान जियेतली आमचीं भाव भयणां आसात, दुसऱ्या वाठारांतलीं गोंयां येवन काम करतलीं, तांकां आमी मायग्रंट्स म्हूण जायते फावटी पयस आयता. जायत्या भासांचीं कश्टवतलीं आमचीं भाव भयणां आसात. जेजूक जाय आमी ताचे पाटलावदार कशे, ह्या आमच्या जाणट्या पिडेस्त एकसुऱ्या गरीब मायग्रंटा सोबे ताचे मुखा मोळ पळोवन आमी तांच्या कश्टांचो भार लोव करूं, तांचो खुरीस लोव करूं. जे भाशेन सिमाव सिरेनेवान जेजूचो खुरीस व्हेलो, तेच भाशेन जेजूक जाय आमी मोगान आमच्या भाव भयणीचे कश्ट लोव करूं. दुसरे सुवातेर खुरीस आमकां जेजूच्या शिसांक सोडवणेची खुणा. त्या खुर्साचेर मरून आपल्या जिविताचें बलिदान करून जेजून आमची सोडवण केली. आनी भाग्यवंत पावलो आमकां म्हणटा, हांव म्हज्या कश्टां उदेशी जेजूच्या कश्टांनी कितें उणें आसा तें भरून हाडटा. बाबा भयणीनो, जेजूच्या कश्टांनी बिलकूल कांयच उणें ना. पूण जेजू आमकां एक एकल्याक म्हणटा, तूं म्हजो पाटलाव करूंक सोदताय, तुजो खुरीस उबार आनी म्हजे फाटल्यान ये. बाबा भयणीनो, जेन्ना आमी आमचे दिसा दिसपट्टे खुरीस कसलेय ते जावं, जेजूच्या मोगा खातीर आमी ते वेंगयतांव, आमी जेजू बरोबर सोडवणेच्या कामांचे भागीदार जाता. आनी देखुनूच ह्या कोरेस्माच्या काळान आमी तें घुत म्हणटांव, मोगा मोगा खुर्सा वयलो कसो देवूं तुका. आनी जेजूचा बाप दिवन म्हणटा, संवसार सोंपो पर्यान म्हाका खुर्सा वयलो देवूंय नाका, म्हज्या वांगडा तूंच खुर्सार चड आनी सोडवणेचो भागीदार जा. बाबा भयणीनो, आमकां सगळ्यांक खुरीस आसा. खुरीस कोणाकूच चुकोनान. ते गुडेक कुडीचे कोस जायत, काळजामोनाचे कोस जायत, गिन्यानाचे कोस जायत, जायत्या भासांचे खुरीस आसा. थोड्यांक आमकां गुडेक पिडेचो खुरीस जायत, दुर्बळकायेचो खुरीस जायत, एकसुरपणाचो खुरीस जायत, बोकलांटांचो खुरीस जायत. जेजू म्हणटा, तुजो खुरीस उबार आनी म्हजे फाटल्यान ये, आनी म्हजे बरोबर
संसाराची सोडवण चालू दवर. तिसरे सुवातेर खुरीस म्हळ्यार आमकां भोगसण्यांची कुणा जावं नासता. त्या खुर्सार आपल्या जिविताचें बलिदान करून जेजून आमकां बापा कडले आमच्या पातकांचें भोगसणें जोडून घेतलें. आनी तो खुर्सार उमकळटना ताणें सगळ्यांक भोगसणें दिवन म्हळें बापा तांकां भोगोस, कित्याक ते नकळत कितें करतात ते. जेन्ना ताचे बरोबर उमकळटालो तो चोर ताका म्हणटा, तुज्या राजान पावतोच, म्हजी काकलूत कर, म्हजो उगडास कर. जेजूच्यान ताका म्हणूंक जातलें, तुज्या आख्या जिवितान तुवें दुसऱ्यांक नागोयले, हितून चोर, आनी आतां चोरक चोरूंक सोदताय ना. जेजू ताका कांयच म्हणिना, पूण ताका भोगसणें दितान म्हणटा, आयज तूं म्हजे बरोबर वयकुटान आसतलो. टुडे यू वील बी वीथ मी इन पॅरडायज. जेजू भोगसणें दिता. बाबा भयणीनो, आमी जेजूच्या खुर्साक मान दिवंक सोदतांव जाल्यार आमच्याय जिवितान भोगसण्याची मनशां जावंक वावरी. रागाचो उजो पालोवया, दुस्मानकायेची दुर्गा मोडुया, एकामेकाक भोगसणें दिवन, भोगसणें घेवन भोगसण्याची मनशां जावं. आनी चवथ्या सुवातेर खुरीस आमकां जेजूच्या शिसांक एक चाराची खुणां जावन आसा. जेन्ना जेजू आपल्या खुर्साची खबर करतालो तो आपल्या शिसांक अशें म्हणटालो, जेन्ना ते म्हाका खुर्सार उबारतीत तेन्ना हांव सगळ्या मनशांक आनी तुमकां म्हज्या शिसांक म्हजे सोरभोंवती हांव एकठांय करतलो. म्हज्या खुर्सा सोरभोंवती हांव म्हज्या शिसांचो समुदाय बांदतलो. आनी हेंच जेजून मोरचे आदी एका उल्लासांनी भरलेल्या मागण्यान बापाक उबारून आपले एकचाराचें सोपण ताणें बापाक भेटयलेलें. बापा, जसो हांव आनी तूं एक, तशेंच तेय म्हजे शीस एक जावं, आमकां एक करूंक, आमचे मदें एक चार शांती बांदून हाडूंक जेजून खुर्साचेर आपल्या जिविताचें बलिदान केलें. आनी हें आपलें एकचाराचें सोपण जेजून आमच्या हातांनी घालां. आमकां खुर्सार केलायलेल्या जेजूचें मरण निर्फळ जालेलें नाका जाल्यार आमी एकचाराची मनशां कशीं जियोवया. आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या समुदायांनी, आमच्या फिरगोजांनी एकचार बांदुया. एकामेकाची भाव भयणां कशीं जियोंक वावरुया. आमचे मदें वयर सोंपला जाला तें विसरून जेजूच्या शिसांचो एकचार आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या सेजा सामारा, आमचे फिरगोजेन आमी बांदुया. हेंच आमकां फ्रांसिस्क आमचो पाप सायब करूंक आपयत. तो आमकां सांगता, परिशोधीक सभा आमी बांदुया, आमचे मदें एकचाराचे संबंद घोट करुया. बाबा भयणीनो, ओडे भोक्तीन आमी आशेजूच्या कोश्टांच्या समरोमान वांटो घेवंक आयल्या. जेजून आमची सोडवण करूंक खुर्सार आपल्या जिविताचें बलिदान केलां देखून आमी जेजूक दिनवासी. आनी आयज सान एकामेकाच्या खुर्सांचो भार आमी लो करूंक वावुरतले. देव आमच्या जिवितान निर्मिता ते खुरीस आमी मोगान वेंगयतल्यो. एकामेका सवें भोगसण्याचें मोन दाखयतल्यो. आनी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान आमी एकचाराचीं आतियारां कशीं जियेतल्यो म्हूण ह्या आयचे समरोमणेन आमी देवाक भास दिवया.
आतां आमी सोर गोरजां खातीर मागणें कोत्तेल्यांव कुर्सार आपल्या जिविताचें बलिदान करून जेजून समेस्ता पासत मागणें केलें. आयची सोर गोरजां खातीर केलोली प्रार्थना जावन आसात सगल्या भावार्थ्यांच्या मागण्याची आवय. कित्याक मागता, कोणा पासत मागता आनी कितें मागता तें यादनीक एका एका मागण्याच्या सुरवातेक सांगतलो. त्या वेळार दोर एकल्यान गुपीत आप आपले मागणें कोचें. उपरांत गोवली बाप आमच्या नांवान मागणें कोत्तलो आनी आमी आमेन म्हणून जबाब दितले. सगळीं उबी रावया. पवित्र सभे पासत प्रितीच्या बाबा भयणीनो, देवाचे पवित्र सभे पासत प्रार्थुया. आख्खे पृथ्वीचेर आमचे पवित्र सभेक शांतीची आनी एकवटाची चड गरज आसा. आनी आमी आमच्या सर्गीच्या बापाक थांबनासतना वाकांच्या ताणें आमची जीण स्वस्थकायेन राखची आनी आमची काळसां आनी मोनां समाधान करची. ही भोव मोलादीक देणी आमकां फावो कर म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. सोर पोदवेदारा सासनांच्या देवा, जेजू सोवें तुवें सगल्या राष्ट्रांक तुजी मोहिमा उगडापी केली. आख्खे पृथ्वीमेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेक बावार्थान सदां थीर करून दवर आनी तुजे काकृतीन सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सोमिया बोरवी. आमेन. भाग्यवान बापा पासत आतां मागुया आमी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पासत. धर्मदूताच्या वर्गांत आख्खे पवित्र सभेचो बापूय आनी गोवळी सावं देवान ताका विचून काडला. ही बारादीक जबाबदारी विस्वासीपणी सांबाळूंक आनी जेजूचे खुशे पोरमणे देवाची पोरसा चलोवं ताका उजवाड आनी कुडी आत्म्याची घोटाय दी म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. ओगणीत जाणबाईच्या आनी सोर बोलीश देवा, बाग्योंत पेद्रूचेर आनी ताच्या फाटल्यान येतल्या दोर एका बाग्योंत बापाचेर आख्खे पवित्र सोबेची
बारादीक सबब दरी तुवें थारान दवरल्याय. आमच्या भाग्योन बापान आपल्या जाणवायेच्या उतरान आनी पोरसुळीत देखीन आमकां क्रिस्ती संपूर्णायेचे वाटेन चलोवंक पवित्र सोबेच्या तारवाचेर उप्रासतल्या वादोळा मदें थिरादीक तांडेला वरी थिरायेन वेरें दवरूंक तिका फुडें व्हरूंक आनी बरो गोवळी कसो सगल्या आपल्या शेळयांक राखूंक आनी चोरोवंक आनी तांचे पासत मोगान आपलो जीव लेगून दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आनी धिरान ताका बोर म्हूण आमी मागतांव. येशू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सगळीं बरोबर आमेन. पोवी सभेच्या सगळ्या वर्गां पासत मागुया आमी सर्व धर्म म्हणयाऱ्यांच्या वर्गां आनी बाबाट्यां पासत आमच्या धर्म अध्यक्षाक आनी समेज धर्म अध्यक्षांक याज्ञिकांक प्रधान सेवकांक आनी सर्व धर्म म्हणयाऱ्यांक सगळ्या बाबाट्यांक बरोबर राग आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. धीमी घालुया उठा सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं येशूची आख्खी गुदार्द कूड तूं पवित्र करताय चलोयताय आनी वाडोयताय. हे गुदार्द कुडीच्या सांद्यां पासत म्हणगे आम्मा सोमेस्तां पासत आमी मागणें करतांव तें तूं दुयेन आयक. आमच्या जोण एकल्याच्या पोवण्या प्रमाणे तुजी चाकरी विस्वासीपणान करूंक आमकां कृपा दी. येशू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. क्रिस्ती पुर्जेच्या एकवटा पासत मागुया आमी आमच्या क्रिस्त सोमिया येशू क्रिस्ताचेर बाबात देवतात त्या आमच्या सर्व बाबा भयणी पासत काळसान आनी खऱ्या सोतान काळसान आनी कोरणेन सोत सोदूंक तांकां कृपा दी म्हूण आनी आमच्या सांगाता तांकांय सगळ्यांक आपले एकेच पवित्र सोबेंत एकठांय कोर आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. धीमी घालुया उठा सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा शिंपडलेल्यांक तूं एकठांय करताय आनी एकठांय जाल्ल्यांक तूं एकवटान सांबाळटाय. तुज्या पुताच्या इंडाचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी एकाच पवित्र स्नानान तुका भेटयलेल्या सोमेस्तांचो एकवट एकाच ओकोण बावडतान आनी प्रिती मोगान थीर कोर. येशू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. जुदेवा पासत आतां मागुया आमी आमच्या जुदेव बाबा भयणी पासत देवाची विंचलोली पोरसां जावन ताणें सर्व पोरसां मदें देवाचें उतर पयलें आयकलें आनी पयलो तांचे लागीं देवान करार केल्लो. तर ह्या जिव्या देवाच्या मोगांत वाडूंक आनी करार केल्ल्या देवाचें विस्वासीपण ओळखून ताका विस्वासी रावूं आनी ताच्यो बासावण्यो सुपूर्णायेन भोगूंक तांकां फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. धीमी घालुया
उठा। सर्वेस्पोरा सासनांचा देवा अब्रावांग आणि त्याचे संस्थिक तुवें बासवण्यो केल्यो देखून विश्वासान आम्ही तुकाय प्रार्थन करताव। पूर्वी तुवें तुझी करून घेतलेले पोरजेक बासायलेल्या सोरवोंडाराक ओळखूंक आणि ताचे ओरवीं बासायलेलें दायज भोगूंक पावोय हे आमचे मागणे दोयेन आयकून घे जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वोरवीं आमेन। जेसू क्रिस्ताचेर बावाट दोरिनान तांचे पासो मागुया आमी आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताक आपलो सोडवंडार म्हूण ओळखून घेनान तांचे पासत। देवान नेमलोल्या एकाच सोडवंडाराक मानून घेवंक आनी सोडवणीची वाट धरूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया। तिमी घालुया उठा। सोर पोदवेदारा आणि सासनांच्या देवा संसारान इशोप नासलोलो लोक अजून जेजूचेर बावाड दवरिनान। तांकां सगळ्यांक खोऱ्या काळजान तुजी वाट सोदूंक कृपा दी आनी स्वताच्या उजवाडाक पावोय। तांकां आनी आमकां एकामेकाच्या मोगान एकोटाय। तुका ओळखूंक आनी तुज्या देवीक जिविताचे गूट संपूर्णायेन समजून घेवंक आमची तान वाडोय आनी संवसारान तुज्या मोगाचे खोरे साक्षी आमकां कोर। जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वोरवीं आमेन। देवाचेर बावाट दोरिनान तांचे पासो आतां मागुया आमी देवाक वळखोनान त्या मनशां पासत। खोऱ्या मनान आनी काळजान बरें तें करून खुद जिव्या देवाशी पावूंक तांकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया। दिमी घालुया उठा। सोर पोदवेदारा आनी सासनांच्या देवा सोमेस मुनशांनी तुका ओत्रेगून सोदूंक आनी तूं मेळ्ळो म्हणटोच दादोशी जावंक सगळ्या मनशांक तुवें रोचल्याय। क्रिस्ती लोकाच्यो बऱ्यो कोरण्यो पळोवन तुजो दोयाळ मोग ओळखूंक आनी अशें सगळ्या आडकोळींचेर जोयत व्हरून तुजेशी येवंक तांकां कृपा दी। हे पोरी तुज्या एकल्याच खोऱ्या देवाच्या सोमेस तांच्या बापाच्या मोगान तांकां सगळ्यांक दादोशी कोर। जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वोरवीं आमेन। राजकारबाऱ्यां पासत मागुया आमी दोर एका देशाच्या राजकारबाऱ्यां पासत ओदी करून रुसिया आनी युक्रेन ह्याय राजकारबाऱ्यां पासत देवाचे कोशे प्रमाणे आपली जबाबदारी पाळूंक आनी हे भाशेन सर्व देशांनी खरी स्वतंत्रताय आनी शांती आसचे खातीर तांची मनां उजवाडाय आनी तांच्यो खोश्यो घोट कोर म्हूण बापा लागीं मागुया। तिमी घालुया उठा। सोर पोदवेदारा आनी सासनांच्या देवा सोर मनशांची काळजां
आनी सोर्व लोकांचे होक तुझ्या हातांत आसात. दोर एका देशाच्या राजकारभाऱ्यांचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तांच्या राजकारभाला खाल देशान लोकांक शांती समाधानांचो आसोर गावूं. सोर वाटांनी गांवचें सुदारप जावं आनी सोमेस्तांक आपआपल्या धर्मा प्रमाणें जियोंक सत्य होक मेळूं. हें आमचें मागणें बोलेपणान आयकून घे जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. तरेतरेच्या वायटांक सांपडलोल्या पासो आतां मागुया आमी तरेतरेच्या वायटांक सांपडलोल्या पासो मनशांची मनां सगळ्या असोक्तांतली निवार म्हूण पातक्यांक देंवचाराच्या गुलामपणांतली सुडोय म्हूण सर्व तोरेंच्यो सांकळ्यो आनी बांदपास तोडून उडोय म्हूण बुकेल्ल्यांक जेवण खाण पिडेस्तांक भलायकी आनी कोयद्यांक सुटका दी म्हूण पयणारांक वाटेर राख म्हूण परदेशांक आपआपल्या मांय गांवांत आनी मरणाचे तोनीर आसलेल्यांक स्वर्गा राज्यांत पावय म्हूण बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया उठा सोर पोदवेदारा आनी सासनांच्या देवा दुखेस्तांची तूं बुजवण कोश्टवतेल्यांची तूं गोठाय. सोर तोरेच्या कोश्टा विघ्नांनी तुका उलो मारतेल्यांच्या मागण्यांक कान दी आनी तांच्या गोरजांनी तांकां पाव. अशें तुजे दोयाळायेची कोणवाल्या बापाच्या काळजाची गोडसान चाकून बुजवण आनी संतोस ती भोगूंक पावूं. जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. आमी गेल्या वर्साक थावन कोरोना व्हायरस पिडे खातीर मागतांव. ह्याय वर्साक आमी मागुया. कोरोना व्हायरस पेस्ट पिडेक लागून दोगदोवतल्यांक सांडोल्यांक आनी मेलोल्यां पासत आतां मागुया आमी कोरोना व्हायरस हे मारेकार पेस्ट पिडेक सांपडून कोश्टावतल्यां सांडलोल्यां आनी निराशे जाल्ल्यां आनी मेल्ल्यां पासत हे पिडेक सांपडून तरेकवार कोश्टांचो भार व्हरतल्यांक देवाची खुशी जाल्यार तांचे वेली ही पेस्ट पिडा पयस कर म्हूण ना तर हे पिडेक फुडो करूंक तांकां आनी तांच्या कुटुंबांक इलाज बुजवण घोटाय दी म्हूण हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक विज्ञान शास्त्र्यांक बेगीन वखद मेळूंक निर्माण कर म्हूण पिडेवंतांची सेवा चाकरी करतल्यांक पिडे शेडेंतली मेकळी सांबाळ म्हूण आनी पिडेक बोली पडलोल्यांक सोर्गीची शांती फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. उठा सोर पोदवेदारा आनी काकलूत सारा देवा तुज्या ओगुणीत मोगान सोर मनशांचें जिवीत तूं रोसताय आनी तूंच तें सांबाळटाय. आमच्या असोक्तायेंतली उबारूंक आनी आमच्यो पिडा शिडा काडून उडोवंक तुजे कोणवालयेन तुज्या पुत्ता जेसूक ह्या संवसारांत तुवें धाडलोय. कोरोना व्हायरस ही म्यारेकार पिडा पेस्त ह्या दिसांनी संवसारांतल्या संवसारान शिंपडोन मनशाचें जिवीत आकांताचे दोशेक सांपडलां. आमा सोमेस्तांचेर आनी खेरीत भाशेन हे पेस्त पिडेक सांपडलेल्यांचेर तुजी दोयाळ नदर घाल आनी तुज्या दैवीक बोणान आमचे वेली पेस्त पिडा पयस कर. जीं भावां भयणां हे पिडेक सांपडल्यान तांकां तुजो पेकोवणेचो आत लाबय ना तर
बावार्तान बोरवाशान आनी सोसनीकायेन ही पिडा सोसून व्हरूंक तुजे कुरपेचो आदार तांकां दी. आपल्याकूच विसरून पिडेवन तांची दीस रात सेवा करतल्या वोयजांक नरसिंग आनी भलायकी निगा घेतल्या सेवकांक तुज्या दोयाळ उसक्याची आतयारां कर आनी तांकां तुज्या सुबाम आशिर्वादान भर. हे पिडेचेर जोयत व्हरूंक वावुरतल्या विज्ञान शास्त्र्यांक एक गुणादीक वासीन वेगूनच मेळोशें कर. हे पिडेक बोली पडलेल्या भावां भयणींक तुजे काकलुतीन सासणांचे शांती कुबार आनी तांच्या कुटुंबांक बुजवणेचो सांगात फावो कर. जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. बसुया. गोब्राच्या बुधवारा दिसा ज्या दिसा प्राचीत काल सुरू झालो त्या दिसा आमच्या 12 समुदायांच्या फुडाऱ्यांक आमी एक एक खुरीस समुदायांनी व्हरूंक दिलोलो. हे खुरीस घेवन दोर समुदायांत खुर्साची वाट केली. बरोबर मेळून मागणें केलें आनी घोरा घोरांनी व्हरून जेजूच्या कश्टांचो उगडास करून जिविताची नवसोरणी करूंक उगडास केलो. आज सकाळी आमी जिवी खुर्साची वाट काढून इगोजेचे भोंवतणी आमी चोल्ल्यांव. आतां खुर्साची भजण करूंक आमी व्हडलो खुरीस आटेल्यांव. तेन्ना ताचे आदी समुदायाचे वांगडी आपल्या समुदायांचो खुरीस घेवन पयले येतले आनी ह्या दिसांनी प्राचिताच्या मनान जो वावर केला तो ह्या खुर्सांतल्यान हाजीर कोत्तले. उपरांत पवित्र खुर्साची भजण सुरू जातली. खुरीस हाडूंक वेताना आमी स्क्रिनीचेर एक व्हिडियो पळयतल्या. जेजू कश्टांची वाट चलताना आमचे दिसा दिसपोटे कोश्ट नियालून आनी ताच्या कोश्टांक एक करून स्वताच्या जिविताक वेंग मारूंक आनी गोवाय जावंक आमकां कुरपा आनी बॉल मागुया. बाबार्थाच्या मनान तयार जावंक आमी हें गीत पळोवया. But the crowd pressed in to see the man condemned to die on Calvary. He was bleeding from a beating. There were stripes upon his back, and he wore a crown of thorns upon his head. And he bore the scorn of those who cried out for his death.
आता सेवा धर्माचो पहिलो भाग सोंपता. दुसरो भाग सुरू जाता. पवित्र खुर्साची बुजोवण दामपलोलो खुरीस आमच्या दोळ्या मुखार आसा. व्हडा दबाज्यान आनी तीन पावटी गायन करून आज बिस सायब खुर्सार मारलोली जेजूची मुर्ती तीन पावण्यांनी उगडटलो आनी खुर्साची बुजोवण करूंक आपोवण ह्या गितांतल्यान आमकां उलो मारतलो. आमचो जबाब आमची मान भागोवन जेजूक नमस्कार गितांतल्यान जातलो. येयात ताका नमस्कार करुया. जबाब गावून जातोच दिमी घालून आनी इलोचो वेळ ओगी रावून बुजोवण करची. आयज खुर्साची बुजोवण करून जेजूचे मुर्तेचो उमाव घेताना देवाच्या दयाळ मोगाचेर नियाळ करुया. खुर्सार उमकोलतलो जेजू देव आमचे थंय कितलो दयाळ मोबाल ते आमकां उक्तें करता. जेदान आमी खुर्साच्या उमावा वेळार दिता ते आख्खे पवित्र सभेच्या गरजां खातीर वापरतात. खेरीत भाशेन पवित्र जाग्यार होली लँड ये कुर्साचे लाकू ताचेर आमचो सोड वंडार उमकोडला.
मोगाळ बाबा भयणीनो, खुरीस जावन आसा आमचे सोडवणेचे हत्यार जेजू आमचे खातीर ह्या संवसारांत आयलो आनी आमचे पासत ह्या खुर्सार आपल्याच जिविताचे समर्पण करून आमकां पातकांतली सोडून नवें जिवीत दिलें। तर ह्या खुर्साक आमी नमस्कार करूं फुडें सरतना आमी सगळीं पातकी म्हणून ओळखून घेवया आनी सगळे खालतीकायेन आनी प्राचिताच्या मनान फुडें सरुया। आदी सांगलोले परी तुमची मागणी एका कागदाच्या कुडक्याचेर बरोवन हाडल्यान ती तुमी उमो घेवंक येतात तेन्ना ते कागदाचे कुडके जेजूची कृपा मागून दोन पांटले दवरल्यात तांतून ते घालचे। ते कोणूच वाचचे नात, ते तुज्या तें तुजे मागणे जेजूक। ते कुडके आमी पासकाचे रातीक नव्या उजांत उलपायतल्या। कोणेय जोर बरोवन हाडूंक ना, पूण तुमी आतां बरोवंक सोदतात जाल्यार फाटल्यान धाकट्या मेजाचेर आमी पेपर चिट्स दवरल्यात, तुमी ते वापरून तुमची मागणी बरोवची। Thank you.
Amen.
वांटोन रस्तो उक्तो केलो स्वतंत्रायेचे वाटेर तुका हावे गाली तोरी निष्ठूर हातान बालो दोरून तुवें कालीज मोजे विदले कोडवोल फाटोन सोडले
मोगाळ भावां भयणीनो, जेजूचे कश्ट मरण आमी नियाळ्ळ्या उपरांत आनी पवित्र कुर्साक नमस्कार केल्या उपरांत आतां आमी तिसऱ्या भागांत भितर सरता. तिसरो भाग जावन आसा क्रिस्त प्रसाद. जेजूचे मांस आनी रगत आतां आमी शेवतले. क्रिस्त प्रसादा उपरांत सगळीं इळो वेळ ओगी रावन आमचे थंय आसलेल्या आमच्या सोडवंडाराचें आसणें आनी त्याच बरोबर देवाची काकलूत अणभवुया. मोश्या मोग्याच्या बाबा भयणीनो, आमच्या सोरवोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव, जशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तारणेर पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून
या जीवितान सवस्काय आमकांदी सोर्गिंच्या सुखात आणि आमच्या सोरवोणारा जेसू ख्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोर वर्षान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोरपातकांतली सुटोय आणि सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पोथवी आणि मोहिमा तुझी सासनाच्या सासना ई देवाची शैली संसाराचे पाप काढता ती शैलीच्या जेवणान आपोयली आम्ही सुभागी Oh,
भयणी बाबानो, आमी आतां तिसरो भाग सोंपयत येता आनी थोड्याच वेळान हो तिसरोय भाग सोंपतलो मागणी केल्या उपरांत बिशपान. थोड्यो कळोवण्यो सगळ्यांक दिनवासणेचे मागीर आयतारा दीस फेस्त पासकांच्या दिसा आमी करतले. आयज आमी जेजूच्या कोश्टांनी मरण समोर उबलां. जेजूच्या मरणान पवित्र सभा ओग्यापणान भितर सरल्या. आमी आमच्या घरांत असलेंच वातावरण सांबाळुया. हे जेजूचे कोश्ट आमी नियाळीत रावया. फाल्यां सोमवार पवित्र सभेच्या महाओग्यापणाचो दीस, जेजूच्या जिवनपणांत आशेवन रावपाचो दीस. ह्या ओगेपणांत आमी भितर सरतल्या आनी तातूंतल्यान आमी आमकांच सोडूया आनी जेजूक भेटूया. आमच्या ल्हान ल्हान बोरे कोरण्यांनी झगडी विवाद पयस करून आपस्वार्थपण पयस करून आमी फकत जेजूक दोळ्या मुखार दवरून हो दीस सारूया. फाल्यां सकाळीं 7 वरांचेर सायबीण मांयचे बरोबर आमी हांगासर थोडो नियाळ करतले. कोण परी सायबीण मांयच्या जिवितांत जायत्यो घडण्यो आमकां मेळटात, चड मेळोनात पूण पवित्र पुस्तकांत ज्यो आमकां मेळटात त्यो आमी घेतले, ताचेर नियाळ करतले. आनी कोण भाशेन सायबीण मांय हे सोडवणीचे गूट आपल्या काळजा मनांत बाळगून दवरताली, नियाळटाली आनी जरूय तिका थोडें समजलें पूण सगळें समजूंक नासलें तेन्ना पासून देवाची ती कशी पात येवन फुडें गेली आनी सोडवणीच्या वावरांत तिणें आपलो पाठिंबो जेजूक दिलो तें आमी नियाळटल्या. सायबीण मांय, जेजूची आवय ह्यो सगळ्यो वस्तू आपल्या काळजा मनांत बाळगून दवरताली. हो विशया काल हो आमचो नियाळ जातलो. आयज आल्तार हो जे भाशेन नेटूंक हांगासर हें सगळें करूंक आमकां जॉन ऑफ गॉड हे कॉन्वेंटांतल्या सिस्टरीनी आदार केला. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां पासकांची जागरण आनी नव्या उज्याचेर आशिर्वाद सगळें सुरू जातलें 11 वरांचेर. कोण पोयत उदक व्हरोंक सोदतलो जाल्यार ताणें आपल्यो बाटल्यो हाडच्यो म्हूण मागता. आनी 11 वरांचेर म्हणटा तेन्ना उपकार मागता सगळ्यांनी 11 वरांचेर येवपाक. थोड्या जाणांच्या मनांत अशें येता की पासकांचें मीस 12 वरांचेर सुरू जातलें. ना, पासकांची सगळी समोरुबणी एक ती. तिका वेगवेगळे भाग आसात खरे. उज्याचेर आशिर्वाद, पासकांची परगटणी जाता, मागीर ते सगळे भाग आसात ते सगळे एकूच ती समोरुबणी 11 वरांचेरूच सुरू जाता. ती 12 वरांचेर जायना. 12 वरांचेर मागीर आमी नव्या करारांतली वाचपां सुरू करता ते मोहिमा देवा म्हणून. म्हणटच 11 वरांचेर सगळ्यांनी हाजीर जावचें म्हूण मागता. आतां हो ही समोरुबणी जाल्या उपरांत बिश्पा बरोबर यादनीक आमी भितर वेतले. हांव ते म्हणसर हांगासर रोखडेच आनीक एक प्रवचन नियाळ सायबीण मांयच्या कोश्टांचेर आनी आयचे समोरुबणीचेर आमचो एकलो कॅनन कॉनीक तुमकां आदार करतलो नियाळ करून. ते जाले उपरांत मागीर शेंप्यांचें पुरसांव आसतलें. सदांचे वर्साचे वर्सा कोत्ताले हांव तशें. हेयी समोरुबणेंत तुमी भक्तीपणान वांटो घेवचो म्हूण मागता. सोगली उबी रावया. प्रार्थुया. सोर पोदवेदार आनी सासनांच्या देवा, आमच्या दोयाळ बापा, जेजूच्या बाग्योंत मोरना आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमा मनशांक तुवें नव्यान तुजें जिवीत दिलें. कोणवालायेन तुवें आमकां दिल्लें हें जिवीत
आमचे भितर सांबाळ आनी वाडोय. ह्या गुटान वांटो घेवन तुजी खरी भोक्ती करूंक आनी आमचे जिणेची नवी चाल सदांच तुका मानता तशी माडून हाडूंक आमकां कुरपा दी. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोरा आमच्या बापा, तुज्या पुताच्या पुनर्जिवंतपणाचो बोरमासो धरून तुजे पोरजेन ताच्या मरणाचो भोक्तीपणी उगडास केला. तर्तीचेर सुबामपणी तुजो आशिर्वाद पडून तिका तुजें भोगसणें फावो जावं आनी बुजवण मेळूं. तिचो बावार्थ वाडत वचूं आनी सर्गींच्या मार्गान थीरपणान चलून सासणांचें सूख ती भोगूंक पावूं. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. एक बरो आस्कार सुस्कार घेवया. लेट अस रिलॅक्स फॉर फ्यू सेकंड्स. डीप ब्रीदिंग इज गुड टू रिलॅक्स आवर माइंड्स एंड हार्ट्स एंड प्रिपेयर टू लिसन लिटल बिट. वी आर टायर्ड. स्थाबत मातेर दोलोरोसा. कुर्सा मुळी देवाची आवय उबी आसली तिका आमी कुर्सा मुळी पळयता. कशी ती उबी आसली, देवाची चाकून कशी. लायक अ हँडमेड ऑफ द लॉर्ड. हें जेजू सायबीचें चाकणपण पळोवंक आयज आमकां आमची सायबीण देवाची चाकण कशी खुर्सा मोळीन तिका पळोवया. तिचे भाशेर आमी सगळीं मनशां मनीस मनशा भाशेन जियेता. आनी क्रूस मारिया आपले तोरणे प्रयेर वाडली म्हणटच एक तोरणे चेडूं आपल्याचो फुडार पळयता ते भाशेन तें फुडार पळोवन तुजे कडेन लग्नाची कबलात केलोली मनीस ती. पूण असले गतींत देवाचो दूत तिका येवन म्हणटा, नोमान कुर्पेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे सवय आसा. हें नोमान आयकून मनीस खोशी ती सगळीच उचांबळ जाता. शी गेट डिस्टर्बड. आनीक हें नोमान कसलें काय म्हूण विचारूंक पडटा मनीस ती. आनी मनीस कशी असो विचार केल्या उपरांत गाब्रियेल दूता अशी गाब्रियेल दूत तिका देवाची सस्तीक येवजण उक्ती करता. आनी येवजण सोडवणेची येवजण मारिया बरे भाशेन सजमल्या उपरांत मानून घेतल्या उपरांत कितें म्हणटा, ही आसांव दोनांची चाकोन जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा पोरमणें. तर बाबा म्हणी न्हू आमच्या जिवितांत आयज चाकरां आमकां मेळनात, चडशे आमकां सर्वंट्स मेळतात. म्हणटच सर्वंट्सां मदें आनी चाकरां मदें डिफरंस आसा. आमी सर्वंट्स म्हणटा तेन्ना दुसऱ्यांचें काम करता आनी काम केल्या उपरांत आमकां आमचो मुशारो सोदता. वी आर पेड फॉर आवर सर्विसीस. पूण चाकोन एक मुशारो आसना.
चाकोन फकत आपली सगळी चाकोनीकपण देवाक दिता, गुलामी कशी म्हणटो सायबीण माय एक चाकोन गुलाम देवाचे कुशीक करूं पाळूंक, आनी ती कांयच रावना मुशारो रावना देवाचे निमणें आपल्या जिवितांत आलाश्रो मागता. आनी भाशेन मारिया ही देवाची चाकोन कशी आपल्या संवसारांत जियेता आनी कुर्सामोळी कशी उबी आसता, आनी ती आवय कशी जेजूची फकाणां करतात खेबडां करतात तेन्ना ओगी रावता. आमची खंयची आवय आपल्या पुताची असली खेबडां केल्या उपरांत ओगी रावंक जायना, सोसूंक जायना, मानून घेवंक जायना, कळपळटा वळवळटा. आनी जायत्या उतरांनी हे भाशेन एक मनीस कशी आपल्या पुताक त्रास करतल्यांक शिंटा हें मनीसपण. पूण जेजूच्या जिवीत सायबिणीच्या जिवितांत असलें मनीसपण दिसना, कित्याक ती सेवकीनूय ती चाकोन. आनी चाकोन कशी ती जेजूच्या कश्टांनी सो भागली जाता, आनीक जेजून आपले कोस सोसले कांय भोबा करिनासतना सोसणिकायेन सोमजिकायेन देवाचे उजूडपणे तिणें सोसले. तेच भाशेन ही देवाची चाकोन कुर्सामोळी ही संस्था. आनी जेन्ना जेजूची फकाणां करतात आरे वा रे वा तूं दुसऱ्यांक सोडयले तुज्यान तुका सोडूंक जायना, आतां तुवें 3 दिसांनी टेंपल मोडटा म्हूण सांगलो आतां तो तुका सोडूंक जायना. तो चोर लगून म्हणटा तुवें सगळ्यांक सोडयले जाल्यार आमकांय सोडय. आनी भाशेन जेजूची खेबाणां करता. पूण जेजू ओगी रावता आनी तिच्या ताच्या बरोबर सायबीण मांय ओगेपणान जेजू कोश्टा ते सोकोश्ट आपणूय सोंसता, कित्याक ती देवाची चाकोन. आनीक हे चाकोनी जेजू हें सोंसता तेन्ना तो उजव्या हाताचो चोर म्हणटा सायबा तूं स्वर्गार व्हेलो म्हणटोस मोजाय उगडास कर. आनी हे वेळार जेजू आपले कश्ट विसरून ताका म्हणटा तूं आयज म्हज्या बरोबर स्वर्गार आसतलोय. आनी त्या फुडें तो सैनीक आसलो कुड्डो दडान कुड्डो तो आनी जेजूच्या कळवळ्यांत आपलो बालो तोपता आनी कळवळांतलो निमणो थेंबो जेजूचो ताच्या दोळ्यार पुरून ताका तो दोळो उक्तो करून दिता, ताका पळोवंक मेवता. त्या फुडें जेजू कितें करता त्या कुर्सार सगळ्या आमच्या फायट करतल्यांक मागता. कितें देवाचें भोगसणें जो तो घेवन आयल्लो पळय थंय, आनीक बापा तूं ताका भोगोस थंय नकलो कितें करता पळय थंय. हे भाशेन अगल्या आपल्याक अपमान करतल्यांक भोगसणें दिता. आनी हें मारिया आपल्या सगळे काळजान सांबाळटा. आनीक ही सगळीं दुखी कोंती मारिया जेजू भाशेन चाकोनीच्या मनान सोंसता. तर बाबा म्हणिनो मारिया आमची देवाच्या राजाची चाकोन. पूण आमी चड भाशे मारिये भाशेन चाकोनीचे पवी सुबेन काम करिना, आमी सेवकी कशें काम करता. आमी काम केल्या उपरांत आमकां कितें मेळटलें म्हूण रावता. एक पाद्री कसो एक माद्री कशी वी वॉन्ट रिवॉर्ड फ्रॉम आवर सर्वीस वी गीव टू द चर्च. हें मनीसपणाचें चिंतप, हें सेवकाचें चिंतप. एक घरकार आपले घरकारी सवें आनी घरकार आपल्या घरकार सवें अशेंच रावता. सेवकाच्या मनान सेवेकी मनान आमी एक गो बायल आपल्या घराब्यान जियेतात. पूण सायबिणी भाशेन हें मन आमच्या कडेन आमच्या घराब्यांत आमच्या पाद्रीपणांत आमच्या शिस्तरीपणांत ना.
कित्याक आमी मनशांच कशी जियेता जाल्यार आमची सोयबिणींची भायबिणीची सायबीण ह्या कुर्सा मुळी उबी रावून आमकां एक देख दिता जी पळय तिणें भास दिलेली देवाची आवय जावच्याक ही आसा दोनीची चाकोन जावं म्हणजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणे हे चाकोनी पण ती दिल्ल्या त्या उतराक कुर्सार आसो पर्यान ती ते सांबाळटा आनी ह्या चाकोनीच्या कामांक जेजू आपल्या शिसांक कितें करता जॉन जॉवाक म्हणटा जॉव ही पशी तुजी आवय आनी मारेक म्हणटा हो तुजो पूत आनी भाशेन सगळ्यांक आमकां ह्या कुर्सामोडी आवय थंयसर एक चाकोन आसली तशी आमकां सगळ्यांक तिच्या ताच्या जेजूच्या बाबांक भयणांक आपली आवय करून दिता आनी आमी मनशां कशीं आमच्या आवयशीं जायतें शिकता मनशाली आवयो सेवकी पूण देवाली आवय एक चाकोन तर बाबा म्हणी न्हू कुर्सामोडी आमच्या आवयक सोर्गीच्या आवयक पळयता आसतना जिका जेजून आमकां आमची आवय करून दिल्या तिका आवय म्हूण आमी मानून घेता जाल्यार तिच्या जिवितांत ही देवाची सोरवणेक येवजून तिणें साखरेच्या मनान मानून घेतली साखरेच्या मनान ती पाळली आनी ती देवाची चाकोन कशी जियेली जाल्यार आमी तिका उलो करतना तिका तिका आमी मानून घेतना असलें तिचें चाकोनीची पण आमचे सवें उटपण करूंक हे भाशेन आमची एकामेकाची चाकरी करूंक सायबीण मांय आमकां आपयता आनीक सायबीण मांय अशेंच करता जेजूचे शीस जेजू मेल्या उपरांत सोडून वेतात भिरांतीन आकांतांक सांपडटात पूण ती आपल्या पुताच्या शिसांक चाकोनीच्या मनान आपल्या वेगीन गेलता आपल्या पुताक सांडलो सोडलो म्हूण तांकां भायर आयना पूण देवाचे उजुणे पोरबणे सोडूंच्या मनान तांकां आपल्या आश्रयाकार दवरता आनी हे भाशेन तांकां आपलो आलाशिरो दिता तर आमी सायबिणीक ह्या कुर्सा मुळी पळयता आसतना सायबीण मांय कशीच पळोवची न्हय बगर देवाची चाकोन कशी पळोवची आनी तिचे भाशेन आमी देवाच्या राजाची जेजूच्या राजाची चाकरां असल्या चाकरेच्या मनान एक पाद्री माद्री कसो पवी सभेची सेवा करची एका गोराब्यांत एक गोरकार आनी गोरकान कशी चाकरेच्या मनान सायबिणी भाशेन सेवा करची आनी आपल्या भुरग्यांची आनी समाजाची सेवा करता आसतना व्हडलो मान आबरू जोडचो न्हय हाका लागून हांव खंय कोत्ता तेन्ना आमी चाकरां न्हय आमी सर्वंट्स तर ह्या संवसारांत आमकां क्रिस्ताची सायबिणीची मायेची भुरगीं कशी जिवंक जाय जाल्यार हें देणें सायबीण कडेन मागुया सायबीण मांय तूं देवाची चाकोन कशी जियेली तूं पवे सोबेची चाकोन कशी आजून आसा जाल्यार आमी तुज्या वांगडा येजूचे सोडूचें काम फुडें व्हरूंक चाकर चाकरां कशी आमचें चाकोरींचें काम करून तुका तुजे सोडूचें काम फुडें व्हरूंक आनी भाशेन ही सोडवण संवसार सोरोपऱ्यान आमचे उदेशी चाकोरीच्या मनान फुडें व्हरूंक आमकां तिका तिचो आलाशिरो कृपा मागुया.